नमस्कार, हांव मृदुला नायक। तर आज आम्ही क्लिनिंग करता। आता म्हणजे 4 दीस जाले भरपूर वत कडक केल्ले आसा आणि म्हाका पावस मातसो थांबलेलो आसा। तर आमी पावसात पयलीं पावसात झडचे पयलीं मातशें निवळ करून घेवया म्हणलें आणि वर्सान वर्स आमी निवळ करता। एक 2-3 तरी फाटी निवळ करताच, काडलेले परत येताच। तर थोडीशी झाडां लायतली हांव शोबेची आणि मातशी निवळ करून घेता। तर हांवें निवळ करपाक आपयला। तर आतां आमगे लेबर फाटल्यान काम चालू आहा, निवळ करतात झाडां काडपाची बारीक बारीक। तर हांवें पळय झाडां हाडल्या। ही पिंक कलर पिठकोळी ही पळय, ही ती रोवपा जाय। आणि तशीच मागीर पळय येलो कलर दसण आणि पळय रेड कलर, रेड व्हाईट सगळे मिक्स आसा हितून। पळय क्रीम कलर एक आसा तितून। आणि तशी बाई मिरी हाडल्या हांवें। आमगेर दिदी आशिल्ली आनी तेंगे खूब मिरी लागता, तुमी व्हिडिओन पळयला आसतले। हांवें तेन्ना तुमकां दाखयल्ली व्हिडिओन मिरयां। ती बाई मिरी हाडल्या, ती रोवया म्हणली। पावस ना न्हू, मागीर कधी पावस झडपा लागल्यार कंटिन्यू कांयच रोवपा बी मेळना अशें म्हणटकी आतां रोवया म्हणलें। आनी अब हांवें हाडल्या प्राजक्ताची झाडां बी। हे प्राजक्ता झाड आणि हो आसा पळय डबल पाकळ्यांचो सामको, म्हणजे मोठी सारको अनंताची, ते एक हाडला। पयर हाडलेली ती आतां मातशी सुकोवन हें जाली, ती वत न्हू कडक, त्या खातीर सुकल्या। आणि हें एक झाड आसा तेका बरी येल्लो कलर फूल फुलतात घोस्सांनी। मागीर फुलतकीर हांव तुमकां स्पेशल व्हिडिओ काडून दाखयतली झाडां फुलां फुलतकीर। तर आतां पळय सगळें निवळ करपा जाय, बरें कडक वत येयल्लें आसा। तर पळय हांगसर निवळ केलें आणि ही मातशी आतां खळी काडपा जाय। खूब उदक येता वयल्यान आनी सपोज खळी जर ही काडना जाल्यार सारकें घरां उदक पाजरता। वत पडली की ना मागीर सगळें घरां येता उदक, वलें वलें जाता सगळें। त्या खातीर ही खळी काडून घेवपा जाय आनी सगळें हें निवळ करून घेवपा जाय। तर हांगसरली बी पळय झाडां निवळ करतली, खूब जाल्यार रान जालें सारकें। थोडी दवरतली तेंची जायती आनी उरलेली सगळी काडटली। तर हे पळय एक हांवें पोरूं रोयिल्लें झाड, तेका पळय फूल फुल्लां, म्हणजे सारकी चाक्या टायप ते फुल्लां। अशी शोपेची खूब आसा, ती सारकी अशी हें वाडली आनी कांयच कळना। तरी बरी थोडी हांवें कायलीन घालून दवरलेली, कित्याक नाल्यार हें पाड जाता न्हू ती अशी म्हणून, ती आतां रोवपा जाय। तरी ही आसा दसण सारकी ऑरेंज मोठी आनी मदीं सारकी रेडशी अशी आसता, तिका पळोवपा बरी दिसता। ती बी रोवन घेवपा जाय। तशेंच पळय हांगाय बी थोडी शोबे झाडां म्हणजे चड जाल्ली आसा ती काडटले आनी मागीर दुसरी बी रोयतले। तर हो बोकोडियो, बारीक बोकोडियो आनी हो मोठो बोकोडियो। तशीच हांगा आमची कुंदाची झाडां बी सगळीं हें जाल्या, वाडोवन सारकी वेली जाल्ली आसा, त्यो कट करून सारकी निवळ करून घेवपा जाय। हें सगळें रानशें जालें। तर हांगा पळय तुळशी किल्लल्या पळय, आनी मदीं पळय ही येल्लो कलर फूल फुलता ती आसा। आनी गुलाब अशें करून हें सगळें निवळ सारकी करून सारकी हांव झाडां रोयतलें आतां। सगळें वाडलें। हांवें 2-3 दसणी रोयिल्ली आसा, त्यो आतां दिसपाना, सगळें हें जालें न्हू।
मागीर दाखयता तुमकां. आनी ही गुलाब भशेन सारकी दसण गुलाब आसता पळय तशी रेड कलर. अशी थोडी शोभेची हांवें दवरलेली आहा झाडां. एलोवेरा मागीर ही सदाफुली मागीर पळय गोकर्णा झाड. म्हाका ही गोकर्णाची झाडाची बियो मामीन दिल्ली आनी बरी फुलता. आयज थोडीशी मातशी कमी फुल्ली. करतले हांव शोबेचे खूब वाडले पळय सारके. आनी मेन म्हणल्यार हो एक असो खांदो हो गॅरेजीचेर गेल्लो आसा आनी सारको वेट पडून मातसो बँडशी जाला. तशें पळय हांवें थोडे गंजण रोयल्लें आनी दिदीन दिली तें म्हाका. आनी आतां थंडी बी जाली म्हणटकीर गंजणाची च्या पिल्यार एकदम बरी सारकी हेल्दी. लेमन ग्रास म्हणटा ताका ते. आतां पोरू रोयल्लो तो इलोसो आसा. आतां बरें खूब जातकीर मागीर तें बरें दिसतलें पळय. तर आतां आमी थंडी बी जाल्यार कसायेक आमी घालतात वो आनी च्या बी करून पितात. कसायेक तुळशी पानां आनी हें गंजण आलें मिरयां कानो असो घालून आमी कसाय करून पितात. मागीर थंडी बरी जाता. तर हो सारको कसाय घरगुती. तितून आनी सुकी कोथमीर बी घालपा जाय. तर म्हाका पर थंडी जाली सारकी. तर हांवें हो कसाय केल्लो तर मातशी बऱ्या पडली. प्लस हांवें डॉक्टराकूय बी दाखयल्लें पूण कसाय ही मागीर चालू आसता आनी मातशी बऱ्या पडलें. नाल्यार मातसो हेंशें जातालें नाक व्हांवपा लागलेलें. तर थांबल्यार मातसो हें सावंड मातसो चेंज आहा तो जातलो आतां थोड्या दिसान. आनी शरब बी घेता प्लस कसाय पिता. सामकी बारीक बारीक आसा सामकें व्हड जावना न्हू तें. हातीन सुद्दां सारकें मेळना तरी तो काडून घेतल्या पयलींच बरें म्हणून काडटाय गो आमी. आनी ही जी तेणें हातीन पिशवी घातली पळय ती कित्याक खबर आसा. मेन म्हणल्यार सांगपा म्हणल्यार ही जी झाडां आसता पळय कास्कुलीची म्हणटा तेका आमी ती जर पानां लागली न्हू भरपूर बुड्डता म्हणून तिणें पयलीं ही पिशवी बी घालून रेडी येईल ती. तर पळय हांवें सॉफ्ट ड्रिंका बॉटल कट करून तितून हांवें गोकर्णाची बी घातल्या किल्लोवपाक. आनी हो एलोवेरा आसता मातसो सेपरेट करपा जाय चड जालें तितून. तो हांव एक सिंगल तर हे पळय हें तिकी झाड. तर हें पळय रोप ल्हानसो रोप रोयिल्लो तात केदो व्हडलो जालो पळय. आनी तेजी सगळी वाल फळां ती सगळी काडपा जाय. तर आतां आमी पळय च्या पिवपाक गेल्ली. तर दोळी बाये ही झाडां रोयल्या आनी ही आमगेली शेजारीन भाभी आहा तिणी दिल्ली बियो माडी दिल्या आनी अनंताची बी सगळी हांगा रोयल्या आनी आतां थोडी थंय रोयतली. तरी पळय आमगे कणेरी फुलफुल्ल्या आनी ही सिंगल कणेरी पळय आमगे भरपूर म्हणजे दाट्ट पाकळ्याची आशिल्ली ती ते आसा सायडीन. आनी पळय ही सिंगल. तरी पळय ही माडी रोयतात. बारीक रोयली आनी पयली असो शेणान घेतलो आनी तितून आतां हांवें शेण घातलां. शेण घातल्यार माडी अशी बरी जाता म्हणजे सारी न्हू तें. पयलीं पिकासान मारून घेतली ती आनी आतां अशें करून घालता. ह्यो मातश्यो बारीक आसा नाजूक अशी रोवपाक पडटली सारकी केअरफुली. बांगेक रोवया. तर आमगेली झाड बीन रोवन जाली निवळ करून जालें. थोडेशें उरलां आनी एक फावटी आपोवपा जाय तांकां. तर एक सायडीच्यान निवळ जालें आनी फुडली सायड उरली मागीर निवळ करपाची. तर आतां मातशी फ्रेश बी जाता च्या बी पिता
तर आता मागील व्हिडिओ एंड करता. तर मेळ्या नेक्स्ट व्हिडिओ. बाय.